डिलीकारांचो कित्याक हिंगा गोंया प्रायम लोकेशन जी प्रायम लोकेशन आहे न्हू ती आज हे बिल्डर लॉबिंग हे बायल्यांक दिलो आहाय हे सरकारान कित्याक आज बेतलांकूय थिंगा बेतूल पोर्ट येता गुजरात युनिव्हर्सिटी येता ONGCन थिंगा आखो दोंगरकातून काबार करून सगळो बेतूल आखो तो दोंगरकातून रस्तो धोयऱ्याक तेंगयला जाल्यार हे कोणाचे हांव डायरेक्ट म्हणून सोदिता हितू अदानी इन्वॉल्व आहा आनी हितू तरी अदानी इन्वॉल्व ना जाल्यार ते पंचायतीन बेतूल पंचायतीन आनी आमचे MLAन थिंगाचे कोण आहाय तेणे लिडरांनी तेमी प्रेस घेवन सामके आता 2027 तुम्ही इलेक्शन कशें पळयता 2027 इलेक्शन हे लोकांच्या हातान आहा आमच्या हातान काय ना हे लोकांच्या हातान आहा लोक चोयता आनी लोक चोयन तरी देखून ते दोड बंद कोताय जाल्यार तेमी तेमगेल्या भुरग्याचो फुडार चोवपाचे आनी हे गोंयचे मातयेचेर ते उजबोले न्हू लायक तेमी जोल घेयला हे चिंतून जाय तेमी आज ते तरी हे मानाय न्हू तेजेर निशेध मानाय हिंगा कितें चलत तेजेर जाल्यार फुडलें गोंय आनी आमकां मेळपाचें ना आनी आमच्या भुरग्यांक फुडार गेलो दोक्यांक काबार फाल्यां आमी हे भायल्याच्या डिलीकारांच्या गुजरात्यांच्या हेच्या मुंडाक रावंक पडले हेंगे रेंटाक रावंक पडटले हे चिंतिलां आमच्या लोकांनी हे कोण वोट माताय ते BJPक हे चिंतील तेमी आयज हे आमकां हिंगा आमगे गोंया आमकां उदो मेळना सारकें हे कर 2 वर उदो मेळटा जाल्यार तुमकां हे मेगा प्रोजेक्ट कित्याक जाय पावर सप्लाय सारकोच ना गार्बेज उडोवपा लुगार नाय सारकें ट्रॅफिक सारकें मेंटेन जायना तुमगेले आनी हे कित्याक जाय आणि गोंयचे ते 17(2) आणि 39A सेक्शन कशें पळयता ते हे सगळेच येतोय ही 17(2) आणि 39A हाडून आहा ते हे कोणे हाडले पहिले हे विजय सरदेसायान हाडले 16B सो तेजेसून मागीर ते 17(2)चे गेला आतां तितून कोण तोच कानिंग फॉक्स म्हणटाय तेका तेणकान तेका ती आयडिया दिली आसतली 17(2) करपाक आतां 17(2)सून आतां 39A जाला तितून विजय विश्वजीत राणे आहा तितून हे कितें सगळें कन्वर्जन करून तुम गोंय हुंय व्हरो सोदताय तेंकां ते दोंगराचे शेताचे हेंकां व्हॅल्यू खबर आहा तेंकां भुरग्यांक शिकवण दिल्ली ते शिकले इस्कलां बीन शिकलोले व्हॅल्यू त्या दोंगराचो त्या शेताचो त्या झाडांचो हो व्हॅल्यू ते जाणाय राणे म्हणटा आपणा ते सरकारीचे जे कायदे केले ते आमी जाय तशे हे करतले तुमी कोण विचारपी ना म्हणटा पत्रकारांक हेच ते आतां तुमकां उडो कितें सांगलोलें सरकार ते कितें चिंताय गोव्हर्मेंट आम मुडाय ते मुडाय ते कोण 33 आतां हितू आहाय न्हू पावर आहाय ते मुडाय आपण गोव्हर्मेंट सरकार तुमचे दारी मुडाय ते जाल्यार सरकार कोण रे हांव तेका विचारूं सोदिता तुम सरकारू हो लोक सरकारू आज लोक ना जाल्यार तुमगे सरकार चलतलो तुमी लोकां पावोंक जाय तेन्ना लोक तुमकां पावतलो तुम कोणी लेखून हाडले रे आज हांव हे 20 वर्सां 25 वर्सां हे राजकारणां आहाय न्हू तेका विचारता तुमकां पयले निवडान कोण हाडले गोंयकारांनी हो ह्या बायल्यांनी आनी एक विचारता राणेन आनीक फाटल्या 6 म्हयन्या कितें पयलीं हे म्हणटले जरी आमकां कमी पडटा आमदार जाल्यार आमी ते घेतले म्हणून तेजेर कशें पळयता येतोय ते जाणाय न्हू कोण तेंकां येवपा आहाय कोण तेंकां मेळोन आहाय ते तेंकां खबर आहा तेका लागून तेणें तो स्टेटमेंट दिला आनी ऑलरेडी तुमकां चोयलां स्टिंग ऑपरेशनां जाल्लीं दोग 3 जाणां बरें सो तेमी ते सांगलोले मिनिस्टरशीप मेळटो जाल्यार आमी तेंकां जॉयन BJP जॉयन जातले म्हूण सो हे प्लॅटफॉर्माचेर ते तो उलयला बरें देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं लोक जळून मरो लोक बुडून मरून लोक एक्सिडेंटांनी डेली रस्त्यार मरो ह्या सरकाराक कांयच पडलेलें ना एक गजाल ह्या सरकाराक सांगपाक सोदता तुमच्या ह्या सरकारा इतलें नालायक सरकार ह्या सरकारा इतलें भ्रश्ट सरकार ह्या सरकारा इतले लोकांचे जीव घेवपी सरकार हाज्या पयलीं खंयचेच येवना आनी म्हणूनच ह्या भारतीय जनता पार्टीक खंयचे मोरल्स आनी खंयचे संस्कृती जावं बाकीच्यो ज्यो गोश्टी उलयता पळय ते संस्कृती मागीर अंत्योदय अशे जे डिफिकल्ट शब्दांनी जे उलयता न्ही हे सगळे डिफिकल्ट शब्द घेवपाचे तांच्या तोंडाक तांची लायकी उरूना ह्या सरकारान म्हाका दिसता खंय तरी इंट्रोस्पेक्शन करपाक जाय
आनी चिंतपाक जाय की हे लोक रस्त्यार कित्याक येता. प्रत्येक प्रोजेक्ट जेन्ना येता तेन्ना तुमी लोकांक कन्सल्ट करनासतना येता. आतां आनी एक गजाल जावपाची आसा ती म्हणजे तिसरो जिल्लो जो केला तांच्यांनी आनी काणकोणाक ताका तातूंत इन्क्लूड केला. हांव काणकोणकार म्हणून सांगता, काणकोणचो प्रत्येक नागरीक ह्या गोश्टीक ओपोज आसा. म्हणजे लोकांक कन्सल्ट करनासतना करपाचें, फक्त आपले सेंट्रलाचे लिडर्साच्या कमांडाक सकयल करपाचें जें काम आज सरकारान चलयलां, हें सरकार म्हाका दिसता विनाशकाले विपरीत बुद्धी म्हणून कितें तरी आसता. आनी हें आज तशेंच जाल्लें आसा. ह्या सरकाराची बुद्धी म्हणजे जेन्ना कोर्ट एक डिसिजन दिता की हे सगळी लायसन्सां स्क्रॅप करची, सगळ्यो गोश्टी सांगपाक की इलिगली जी लायसन्सां दिल्ली आसा ती गोश्टी स्क्रॅप जाल्यो, लायसन्सीस स्क्रॅप जाल्यो. वॉट इगो डज द गव्हर्मेंट हॅज नॉट टू कम अँड से दॅट ओके वी आर शिफ्टिंग द प्रोजेक्ट फ्रॉम देर. जेन्ना तुमचे लायसन्सीस स्क्रॅप जावन सुद्दां जर तुमकां लस दिसना, जर तुमकां नाक बुडोवन कट्टेन नाक बुडोवन तुमच्यांनी एक्चुअली जीव दिवपाक जाय, पूण आमी म्हणटा जीव दिनाकात. फक्त ताट मनान उक्त्या मनान लोकां मुखार येवन सांगात की आमी हो प्रोजेक्ट हांगच्यान स्क्रॅप करतात आनी दुसरे कडेन व्हरतात. जाय जाल्यार परवरी व्हरा, जाय जाल्यार सांगळे व्हरा, तुमकां जाय तें व्हरा. पूण ह्या जनतेक चिंबलकारांक जो थंय नाका ते जे आज वाचोवपाक मुखार चल्ला, ते संस्कृती वाचोवपाक मुखार चल्ला, ते तांचो लेख वाचोवपाक, ते निसर्ग वाचोवपाक मुखार चल्ला. म्हाका दिसता आमी गोंयकार म्हणून हांव गोंयकारा कडेन मागता, प्रत्येक गोंयकारा कडेन आज तांचेर आयिल्ली आसा, फाल्यां आमचे सगळ्यांचेर येवपाक शकता. जागे जायात, उठात. जो पर्यंत तुमी उठचे ना हें सरकार अशेंच करीत रावतलें. नंदेश बाब, आतां व्हडलो प्रोटेस्ट पळयला, पूण आयच्या दिसाक आनीक एक व्हडलो प्रोटेस्ट जाला. हजारांनी लोक पावले ते पेडण्या गांव, पेडण्याच्या हॉस्पिटलाक लागून, जे रेडी हॉस्पिटल आसा आनी त्या रेडी हॉस्पिटलान तर डॉक्टर्स आनी हे तर उद्घाटन खूब फाटी जालें, पेंटींग खूब फाटी जालें म्हणटा, पूण हॉस्पिटल उक्तें जायना. हॉस्पिटलाचे मांग घेवन हजारांनी लोक पावले, तेजेर कितें सांगतलें? जे सरकार सांगता आमी प्रत्येक गोष्ट आमी डेव्हलपमेंट करता. हो डेव्हलपमेंट मॉडल म्हणजे एक स्ट्रक्चर उबो करून दवरला, त्या स्ट्रक्चरान जर प्रॉपर इन्फ्रास्ट्रक्चर जर दिवपाक शकना, ताचे कितलीं कारणां आसपाक शकता आमकां खबर ना. कित्याक आज सरकाराच्या माथ्यार खूब व्हडलें लोन आसा आनी प्रत्येक गोंयकाराच्याय माथ्यार आसा. सो हे सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करूनय जर तुमी तो लोकांक ती फॅसिलिटी दिवपाक शकना, हांव परत सांगता, हांवें आज सकाळीं म्हणिल्लें की हें सरकार जें आसा, हांव जाणा हांव जें म्हणटा ताचो फरक आनी इम्पॅक्ट ह्या सरकाराचेर अजिबात पडना. तरी आसतना हांव म्हणटलो की ह्या सरकाराक सत्तेन रावपाचो अधिकार ना, तांच्यांनी देंवचें. बरोबर करून संदेश प्रसाद, तुम्ही सकाळच्यान हाडले, तुमी तेंच्या वांगडा तुमी चिंबॉलच्यान आनी चिंबॉल गांवांत आसतना तुमचो लोक इतलो आख्खो दीस भायर रावलो, तें कितें सांगपाचें? हांव तुका एकूच सांगूंक सोदता, हे जे आयज जे पावर येयला पळय, आयज हेतून पयलीं आमी केन्ना पावर पळोवंक ना. जे लेडीज बसल्या पळय, तुका दिसता दीसभर तेंच्यांनी कांय खावंक ना म्हणजे कित्याक खावंक ना खबर आहा? तेंचे फुडले पिळगेक लागून तेंचे भुरगे आसा आयज ते झगडना आनी भायर येवंक ना आनी सांगना कितें आमकां ते युनिटी मॉल नाका, थंय आमचे तळय नाका, पिड्यार करपाचें ना म्हणून. जर फुडें हेंचे पिळगेक न्हू ते कांयच मेळचें ना, उदीक ते सुद्दां पादेशी जातले, सगळें डिस्ट्रक्शन जातलें, बिल्डिंगां येतली थंय आनी मागीर हांकां त्रास जातले. हे मागीर कितें आसा, खंयची तरी पयलीं आसतलो बिल्डींग रायज जाले न्हू, हेंचे व्हॅल्यू कमी देंवता, मागीर हांकां जॉब सुद्दां तूं म्हणटा न्हू. हांवें आयकलेलें रोहन कावंटेचें, रोहन कावंटे कितें म्हणल्यार थंय जॉबाक लागून करता. जॉबाक लागून युनिटी मॉल म्हणजे अंडरस्टँड तूं तरी पयलीं जा. युनिटी मॉल म्हणलें कितें, ते शॉपिंग मॉल न्हू, ते शॉपिंग मॉल हाले खंयचे बाबा लोकल हाडूंक घालता. युनिटी मॉल म्हणलें कितें, खंयचे डिफरंट स्टेट, युपी बिहार हेचे खंयचे कितें हे आसा क्राफ्टमॅनशीप, ते हांगा हाडून ते विकतले. आनी तेन्ना जर हाडूंक जाय पळय, आपले लेबर आपले माणे हाडून हांगा तांकां घालतले. कित्याक जे लोकल आसा पळय, तूं खंयचेय गव्हर्मेंट पळय नाल्यार खंयचेय तूं आपल्या 100% केन्नाच गोंयकाराक लेबराक घेवना. कित्याक घेना? ताका खबर आसता कितें हे फाल्यां न्हू आंदोलन करतले न्हू, ताका लागून खंयचोय गव्हर्मेंट आसूं दी, खंयचोय प्रायवेट आसूं दी, केन्नाच लोकलाक घेना ते कामाक. हे सद्दांची मेंटली आसा, मेंटली ते चालूच आसा. हे रोहन कावंटे म्हणटा म्हणजे लोकांक कोणें जॉब गावचेंच ना थंय. आनी तिणें सांगलें खंय कितें, ताका खंय वायट दिसता पळय, रोहन कावंटेक वायट दिसता खंय ते चिमला आसून मरे गुंड येयला खंय, गुंड स्टेटमेंट आयकला मरे ते सगळ्यांची न्ही. हे गुंडाक मरे आरक्षण कोण दिता, हे गुंडाक मरे पोसता कोण रे. हे खंयचो तरी एक मिनिस्टर आसा तांकां पोसता, सगळ्यांक खबर आसा. तुमीच म्हणटा म्हणजे स्टेटमेंट दिता, तुमकां लज येना थंय.
गुंडा थंयसून येता म्हणल्यार तुमी लॉ अँड ऑर्डर तुमी कितें करता आनी ते दुसरे तेंचे म्हणलें तेणी हे जे प्रकरण चालू आसा पळय सद्दां आमकां ते स्टॉप करूंक जाय आनी ते टॉट्स म्हणटा पळय ते कितें म्हाका एक सांग म्हणटा पर्यटन मंत्री म्हणटा आमचो हे आसा पळय टुरिजम मिनिस्टर कोण आसा टॉट वाडल्या म्हणटा कशें वाडल्या सरकार कोणाची आसा टॉट मिनिस्टर आतां टुरिजम मिनिस्टर कोण आसा कोण स्टॉप करूंक जाय तुम्ही डायरेक्ट ते कितें जाता हांगा क्रायम वाडलेलो हांगा टॉट येता हांगा हे येता ते कितें तुमी सांगपाक कितें आहा तुमचो प्रकरण तुमकां युनिटी मॉल जाय म्हणून आनी तुमचे बाकीचे जागा थंय आसा थंय तुमी डेव्हलप करपाक लागून तुमी लोकांचेर येवन ते युनिटी मॉल मारता म्हाका एक सांगपाक मोदीजीक आमकां कितें खबर ताका तेणी हांगा स्वता सांगलेलें आमच्या बाबा तूं एक काम कर पणजेच्या वाठारा सांताक्रूज सांताक्रूज खंय चिंबल आसा म्हाका थंय जागो दी म्हणून युनिटी मॉल सांगलेलें म्हाका दिसना म्हाका दिसता हे सगळे फोटिंगपणां आनी आपले जागो आहा पळय आपले जागो वाड करपाक आनी आपले जागो खंय तो डेव्हलप करून विकपाक हे मिनिस्टरांनी आमदारांनी मरे एक प्लॅन केलेलो आहा मोदीजी कांयच खबर ना इतले आमी सांगलेले आहा सगळे सांगलेले आहा तुका इतलें बरें दिसता सीएमाक तूं सांखळे व्हर तुका रोहन कॉन्टॅक्ट बरें दिसता न्हू तूं आपले पोरय वाठारांत खंय तरी व्हर आमकां हांगा नाका न्हू लोकांक नाका म्हणलें कितें पळय जागो आसता प्लेन आसता पळय केन्ना प्रॉब्लम येना जागोचे सायडीक लोलर लेक आसा लोलर लेक म्हणल्यार कितें लोकांक तितून ताण वजयता थंय जानवरां आसा थंय मोर आसा तितले ते सगळे खंय धांवतले म्हाका सांगप्या आनी फाल्यां जर बिल्डींग रायज जातली मागीर स्लो डेव्हलप जातलो टॉलरेची लेकाची तुमी वाट लायता थंयसून तुमी उदीक स्टॉक करतले मागीर जे लोक येतले पळय युनिटी मॉलाक सगळे वेस्ट कित्याक सगळे भितर सकयल येतलो म्हणल्यार कितें गांवचे लोक वचपाचे खंय गांवचे लोक इतले वर्सां राखून दवरल्या टॉयलेट लेक आनी आयज तुमी येवन ताका नश्ट करपाक दिता हे आमी केन्ना सोदूंक येवच्यो ना आमकां टॉयलेट युनिटी मॉल नाका म्हणल्यार नाका हे आनी तुमी खंय व्हरा आमकां प्रॉब्लेम कांय ना देव बरें देव बरें तुमकां आमी लायव्ह अपडेट दिता सद्या आमी आसा पणजीन चिंबल सर्कला कडेन आनी तुमकां पळोवपाक मेळटा हांगासर पळया तुमी हिंगा बसल्या न्हू आमी ट्राय करता तुमकां उलोवपाक तुमी कित्याक रिजनाक मातशें शांत तुमी फुड्याक दुसऱ्यांक काडला आतां तुमी सांगा तुमकां हो प्रोटेस्ट आयज परत भायर सरले तुमी टॅक्सीकार भायर सरता हे लोक आख्खो दिसभर हिंगा आसले थिंगा पेडणे लोक आसा हजारांनी लोक सगळे गोंयान भायर सरला गव्हर्मेंटा कडेन मागता गव्हर्मेंट कानार घेयना कित्याक म्हणटा तुमी इशू पयला आसतलो की सकाळचे आनी भायलो मनशां आसा भायलो मनशां आसा ती पुलीस बायलां आसा हांगा सकाळच्यान तेंची तोंडां पळय आनी आमच्या बायलांची तोंडां पळयता येता तुमी कशी आहा ती आतां सरकार उठ गोंयकारांकूच रस्त्यार हाडटा नीज गोंयकारांक रस्त्यार हाडटा तूं पळयत जाल्यार आयज हांगासर एक स्ट्रायक चलता तुवें एक चलता एक सार मानशेरूय चलता थंयसर तांकां मायनिंगाचो कितें तरी इशू घेवन बसलेलो आसा आमचो साहेब फर्दीन रिबेलो ते मडगांव आयज मिटींग घेता काल म्हापसा मिटींग जाली तेजी आमकां तें आयकोंक वचपाचें आहलें थंय म्हणटा इतलो लोक सकाळच्यान आसा तरी आमी टॅक्सीकार नीज गोंयकारां वांगडा आजून मेरेन रावल्या ह्या सरकाराक आतां 32 जाण बसल्या थंयसर 8 जाण आमचे आहा थंयसर 8 जाण वेलान वयता आनी डिमांड करता युनिटी मॉल आसा पळय ते तुमी रिवोक करा तेजी एनओसी रिवोक कित्याक कर म्हणटा ताका कितें तरी इशू आसा थंय एक तळें आसा त्या तळ्याक कितें इफेक्ट जातलो तो ह्या सरकाराक कळना हे 32 बोडका बसले तांकां कळना 8च बोडकांक कळटा थंयसर बसता ते बाबा थंयसर प्रॉब्लेम जाता मातशें चिंता जर बोर्ड ना जाल्यार एक सादें एग्जाम्पल सांगता तुमकां तुमी शीत जेयता नाल्यार उदीक पियेता ते कितें तकलेंच्यान भायर सरता काय सकयल्यान भायर सरता तुमचे दोंगरार जर बांदले जाल्यार ते उदीक तळ्यान भितर येवचें ना तुमची वेस्ट आहा ती मातशे तकलेन मातसो इशू घाला तुमच्या 32 जाणांच्या आज आमी सांजचे आयज पळयता जाणा मरे जस्टीस रिबेलो न्याय मेळचो आमचो हो सारको पिसफूल प्रोटेस्ट चलतालो आनी जो आमचो लोक आसलो तो सारको एके सायडीन एका एंगलान उबो आसलेलो आनी कोणेच कोणाक कांयच काम करूंक ना कांयच केल्लें नासलेलें सो जेन्ना आमी उठली पळय बेश्टी म्हणजे सगळो टायम बसून म्हणून सगळ्यांचे पांय तपता म्हणून मातशी उठताली बसताली सो हेंच्यांनी जे पुलीस प्रोटेक्शन आसलें पळय तेंच्यांनी फूल हांगासर बसी शकता फाटल्यान आमच्या कशे बसी तेंच्यांनी आडोवन दवरून तेंच्यांनीच हो रोड ब्लॉक केल्लो आसा वो आमच्या लोकांनी कोणीच रोड ब्लॉक करूंक ना तेंच्यांनी हो रोड ब्लॉक करून तेंचे
हो हिंकां सांगपाचें मुद्दो म्हटल्यार कशें आसलें की हेंकां नाका आसलेलो की हो प्रोटेस्ट आमी फुडें घेवन गेल्लो म्हणून हेंच्यांनी हो रोड ब्लॉक करून दवरला आनी हांगासर कितें तरी हार्म जावचें आनी आमकां इफेक्ट जावचो म्हणून हेंचो हो प्रयत्न आसलेलो आनी म्हणून हेंच्यांनी हो पळय तुमी पळोवंक शकता कशें तेंच्यांनी बसी आडोवन दवरल्ले आसा म्हणून आमी ह्या बसींनी वयर चडले कित्याक आमकां व्हरा तुमी आमकां व्हरा आमकां आमी चिमोलकार भिवना कोणाक भिना आमकां व्हरा तर आमच्या फेवरान कांय जायना आमी पुलिशेन सुद्दां वचपाक आमी रेडी आसलेली म्हणून आमी लोक बसीक चडली पूण हेंच्यांनी बसी खंयच्या थंय आडोवन दवरलेले आसा आनी रोड आख्खो ब्लॉक करून दवरलेलो आसा देव बरें करूं कारण कितें आसतलें कितें आसा जाणा हो आतां कितें कोण येयले न्हू हय तुमी जाणा बीजेपी आपले म्हणटा येना फुडें आपले येयले की ना आपले तेज्या पयलीं कोणाचे कोण आसना तेज्या पयलीं लोकांचे तशें ताका हे आपयला आनी 4 गोश्टी सांगले आसतली आनी हिप्नोटायज केला आसतलो पूण संदीप भाई एक तेजो पयलीं स्टेटमेंट तेणें अगेन्स्ट काडलो मागीर आतां दिसा काल तेका कितें धक्काबुक्की जाली लोकां कडेन परत तेणें आपले फिरयलो आनी लोकां वांगडा आसतलो मेजॉरिटी आतां आपूण आसतलो तें कशें पळयता तेणें रावकूच जाय लोकां वांगडा कारण तो इलेक्टेड मेंबर चिंबल गांवचो आसा तांकां दिसता कितें जाणा 1000-1500 हे आसता वोटींग आसता तितून 500 जाणां आमचे रावता आनी 300-200-300 घेवन ते इलेक्ट जावन येता दॅट मिन्स ते थंयसरले होल एंड सोल न्ही तेंच्या अगेन्स्ट बाकीची 700-800 वोटां आसा काय ना तूं इलेक्ट जावन येयलो म्हणून तूं होल एंड सोल ना संदीप काल सरपंचांनी म्हटलेले पयर सरपंचान म्हटलेले की कोर्ट पळयता म्हणून आनी त्या प्रमाणे आपूण आयज म्हाका दिसना ना न्हू सरपंच कशें पळयता तुमी तेजो आन्सर न्हू हय बाब आमचो हो या पयलीं नांव सांग पात्र म्हाजें नांव जयेश कुंकलकर हां हांव तुजें आन्सर दिता मेन म्हणटा ते कितें आसा जाणा तूं हय आमचे 3 आमचे पंच मेंबर आहा न्हू ते आमचे सारके सपोर्टान आसा संदेश प्रवीण आनी आमचे कृपा काणकोणकर हे आमचे सारके फेवरान आसा आमचे इतले करून जर हो संदेश आमच्या वांगडा जर रावंक सोदिना जाल्यार आमी तिका रावन कितें फायदो तेज्या वांगडा ताका डायरेक्ट आमी ताका सांगूंक सोदता कितें जालें आतां जर यो कालूय ताका सांगलें ताका येवपाचें ना आतां आमकां ताजो योग आनी कांय ताजो आमी सक्षम लागूंक शकना तोच आमच्या वांगडा ना जाल्यार आमी हेच्या फुडें तेज्या वांगडा केन्नाच ना डायरेक्ट सांगता चिंबल गांवचे तरुण भुरगे कशें कितें आसा तरुण भुरगे म्हळ्यार कितें आहा 100% तुम्ही म्हणटा सरकार म्हणटा आमकां काम दितले रावन फावटे म्हणटा 1000 तुमकां जॉब दितले आनी ते गौरी म्हणटा कितें तुमकां टॅक्सी दितली कॅन्टीन दितले सगळें दितले हे कोणाक आमकां जाय हे गोवाक टॅक्सी लाय आनी पळय भाडें मारूंक लाय पयलीं आनी मागीर आमच्या आमकां पूण तसलें कांय ना ही सगळी फोटींग म्हणाचें पडा आनी एक सांगता आमकांय मॉल जाय आमकां पूण इंदिरा नगरान मॉल घाला पयले आनी त्या रमाण्याक शंकराक सांग थंय सलून दी म्हणून मसाज कोण आनी उलयता कसो ह्यो सांग म्हजें नांव मंगेश कुर्तीकर हांव इतलेंच विचारूंक सोदता ट्युरिजम मिनिस्टराक जे तूं जे युनिटी मॉल बांदता ते एक्चुली युनिटी मॉल जे काम न्हू तें हांव तेंच सांगूंक सोदता जे मॉन्युमेंट जे आमच्या गोंयांत आसा ते तेणी बांदपाक जाय आसलें रिकन्स्ट्रक्शन करूंक जाय आसलें तो म्हणटा प्रायम मिनिस्टराक सांगून आमकां पयशे येयला आतां ते पयशे आमी मॉन्युमेंट बांदपाचे रिकन्स्ट्रक्शन करपाक यूज कर बरें हांवें 2011 साकून हांव आमचो कुर्का स्प्रींग आसली जी 10th सेंच्युरीतली स्प्रींग आसा तातूंत हांवें कितलेच रिक्वेस्ट केले चीफ मिनिस्टराक आनी सगळ्यांक रिक्वेस्ट केले ही बांदची म्हणून 10th सेंच्युरी बिफोर पोर्तुगीज टायमाची आनी एक कॉन्वेंट आसा थंयसर आनी इतले सांगून इतले लेटर करून सुद्दां रेजोल्युशन घेतला आनी हांवें श्रीपाद नायक एका मातसून आमी हे रेजोल्युशन घेवन हांवें हे आमचे लेटर थ्रू पंचायत धाडलेले आसा पूण आमच्या जी कुर्का स्प्रींग आसा ते ट्युरिजमान 2 crore सँक्शन जाल्ले 2011 आनी तेतून ते पयशे खंय गेले ते म्हाका खबर ना हांवें ITI ठिकाणी विचारलेले ते पयशे जे 2 crore येयल्ले ते खंय मोडले काय म्हणून तुमी आनी तेजे अजून हे आंदोलन कशें पळयता तुमी हे आंदोलन
एक्चुली हे आंदोलन आमकां हे जे युनिटी मॉल बांदता ते आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय आसले लेक ती त्या खातीर ही जे चलता हे सारकेंच चलता हे आमचे जे एसटी पाव आहा ते तिका खबर आसा जे ही लेक आसा ती जर लेक पिड्यार जाय जाल्यार हे सगळे सत्यानाश जातलो आनी सगळे जी मायो आसा सकयल ते पिड्यार जातले त्या खातीर हिंका खबर आहा त्या खातीर हे आंदोलन करता. थँक यू. देव बरें करूं म्हणटा. सर्व तुम्ही एक वर झाले त्यांनी ओरल जो मत तुमच्या सांगला ही मेल स्टेटमेंट असलेली सीएम की अशा असा म्हणून तुझ्याकडे सगळी बोलणी आम्ही केला म्हणून त्या बोलण्याच्या फक्त त्यांच्यानी करपाक जाय कन्वे करपाक जाय ते धाडस करूंक शकना कलेक्टर की काल तुमच्याकडे उडोवन गेला त्याप्रमाणे त्यांना तो स्क्रॅप केलो जाय म्हणून इतके उलोवपाक शकना. IAS ऑफिसर कोकणी कडे हिंदीत सांगलेले का तुम्ही आमचं अर्धपणे काम तर तुमचं सांगलाय बरं तिथे हॅरस करता करा आमचा नाही करी ना तुम्ही तुम्ही काहीच नाही घेत जाय फक्त आमचं पैसा हे पैसा